देसिजंत आसची पेजार इगर्ज 1680 स्थापनेचो अंदाज दिता. तरी त्या फुडेंच पेजारांत देवप्रजा जिवन आसल्याक राजाविंक कारणां आसात. मंगळूरू देसच्या सबार पिरगजेपैकी पेजार पिरगज एक जावन आसा. हाका चारित्रीक हांगासर कुर्सावाट चलोवंत आसा वर्सा वर्सा. 1784 फेब्रुवारी 25 सिंधीच्या बुधवारा सोवें करेज्म प्रारंभ जाल्लो तितलोच. मंगळूर करावळीची सर्व कातोलीक देवप्रजा जेजू क्रिस्ताच्या कष्टा मरणाच्या नियाळाक तयार जावन मागण्यान तशें प्राजितान आपापल्या दिसपट्ट्या कामांनी मेतेर आसली. ह्या वक्ता करावळीच्या सर्व कातोलिकांक एक व्हड आघात राखून आसलो. त्या वेळार करावळीच्या क्रिस्तावांचेर धाड घालून हांगाच्यो इगर्जो नाश करण, करावळीच्या क्रिस्तावांक बंदिवान करण श्रीरंगापट्टणाक व्हडा निष्ठुरायेन ओडून व्हेल्लें घडीत आजुनूय जिवें आसा. ही आमची चरित्रा, दुखांची चरित्रा. त्या वेळार लोक शिंपडल्लो हेणे तेणे धांवतलो, अशें धांवतल्या लोकांक आनी साबार देसवट जाल्ल्यो ही गरजो आमच्या चरित्रेची खुणा जावंक पावली, त्या देसवटीचें रूप जावंक पावलें. एके समीक्षे प्रकार नाश केल्ल्या इगर्जांचो संख्यो लगभग 20 आणि बंदिवान करून आपोवन व्हेल्ल्या क्रिस्तांवांचो संख्यो 35 तावन 40,000. हांचे पैकी 3/1 वांटो आमची मालगडी सोजेरांचे निष्ठुरायेक वाटेर बली जाली. थोड्यांक कोट्याच्या पागोरातावन सकला उडयलें, तर आनी थोड्यांक लगड काडलें, आनी थोडीं कश्टांची वाट सोलोवंक जायनासतना वाटेर मरण पावलीं. अशें निमाणें 3/2 वांटे कश्टांचे पांय वाटेन श्रीरंगापट्टणाक पावलीं. उपरांत थंयसर कैद्याची भोव निष्ठुरायेची आनी कळवळ्यांची जिणी तांणी सारली. हें कराळ घडीत करावळीच्या कथोलीक क्रिस्तावांक एक व्हड धोको जावंक पावलें. त्या वक्ता तांकां दिसली एकच वाट आनी ती मागण्याची. पूण उक्त्यान मागणें करूंक तांकां अवकाश नातल्लो. तवळ तांकां दिसली एक इगर्ज मंगळूर शहरा भायली दोंगराळ गुड्या आनी राणां मदें भोवतग्ग सुवातेर तावन लोकांचे दिश्टी पयस कशें आसची पेजार इगर्ज. भावार्थी हांगासर सांगाता मेळ्ळे आनी आपल्या सांगात्यांचे सुटके खातीर व्हडा भक्तीपणान हे इगर्जे बगलेन आसच्या गुड्याचेर कुर्सावाटेचें भक्तीपण प्रारंभ केलें. वर्सां पाशार जाल्ले परी हें भक्तीपण भोंवतणीच्या प्रदेशांनी विस्तारलें आनी हारी हारींनी लोक ह्या भक्तीक कार्याक हांगासर आयले आनी बरेपण तांणी जोडलें. म्हज्या ल्हानपणाच्या प्रायर्तावन म्हज्या मम्मी सांगाता ह्या कुर्सावाटेक हांव येतेलें. हांगासर येवंक गंज मठा म्हणसर आमकां बसाची वेवस्था हांगाचे फिरगसगार करनासले. उपरांत मुजेस्त की हांव कुर्सावाटेक कळनासतना हांगासर येतेलें आनी जायतो म्हज्या वैयक्तीक जिवनांत दैवीक अणभव हांगासर हांवें जोड घेतला. कुर्सा गुड्यार पयले फावटी मानादीक बाजील बारेट्टोन शाश्वत कुरीस बांदयलो. अशें हो गुडो आज कुर्सा गुडो म्हूण प्रख्यात जाला. त्या सवांचे पाळण्याला दवरचें आमच्या आल्तार भुरग्याचें काम आसलें. तें जावन हर एकल्याक ह्या आल्तार भुरग्याक काम करताले बारी उमेदीन. माय आमी तेग जाण बाबा निमाणे ह्या कार्यक्रमाक हजर जाताले. ह्या चारित्रीक गणिताचो उगडास जिवो दवरून आमच्या मालगड्यांनी सोंसुल्ल्या कश्टांचो उडास काडून 240 वर्सां तावन भाग्यवंत हप्त्याच्या मंगळारा सांजेच्या वेळार आमच्या पुर्वजांत तावन देवून आयिल्ल्या कुर्सावाटेच्या भक्तीपणांत वांटो घेताना सोम्याच्या जल्माच्या जुबलेवाच्या 2025व्या वर्सा आमच्या पुर्वजांनी भावार्था खातीर दिल्लो तांचो जीव आनी सोंसुल्ले कश्ट आमी उडास काडचें वाजबी. कुर्सायिल्ल्या आमच्या सोम्याची बेसावां मारतीर मेल्ल्या आमच्या पुर्वजां मुखांतर कुर्सावाटेच्या भक्तीपणांत वांटो घेवन जोड घेवया.
मुजोशी जावं कोणा शेता आपणाक सिंकार करून दी कुरी सापलो कांद्यार घेऊन तो पाटल्यान मुच्या येवदी कुर्सातय हांव पातयेनी दवरता पिडे शिडेम कश्टां दुखां हांव कुर्साक पोटलून धरता कुर्सातय हांव पातयेनी दवरता पिडे शिडेम कश्टां दुखां हांव कुर्साक पोटलून धरता. पयलेंच ते सावन जेजूक मोरणाचें परमण दितात. सोमेस्तांक बरें करीत गेल्ल्या सोमया जेजूक लोकांच्या मुखेल्यांतावन लाभल्लें इनाम कितें? मोरणाचें फर्माण. पिलाता मुखार उबो रावल्ल्या जेजूक आमच्या सडवणदाराक वंदन कर म्हणया आमी तुका नमस्कारांनी प्राणिपार करता. ये सोमया जेजू क्रिस्ता कित्याक तुज्या भगवन कुसावरवीं सडलाय सगळो संसार. सामातेवाच्या सुवार्तेंत आमी वाचता. तर क्रिस्त म्हणटा त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. प्रधान याजकांनी आनी मातबाऱ्यांनी जाप दिली ताका कुर्सार मार. ताचेर रगत पडो आमचेर आनी आमच्या भुरग्या बाळांचेर. तितल्यार पिलातान बाराबासाक तांकां सोडून दिलो. पूण जेजूक जरबान मारूंक म्हणून कुर्सार जोडच्या शिपायाच्या अधीन केलो. राग, द्वेश, मसर मनशाक खंयच्या गतीक व्हरून पायता म्हणलें हें दृश्य आमकां शिकयता. जेजूचे रागान बरिल्ले जुदेव मुखेली जेजून केल्लें कितेंच बरें पळोवंक शकलें ना. बदलाक जेजूक लगड काडची मात्र तांकां दिसली एकच वाट. जिवीत दिवंक आयिल्ल्या जेजूक मनशान मरण वाचलें. बरें करवेच्या जेजूच्या पाटलावदाऱ्यांक आजून शिक्षा वाचून सांगची अखेर जावंक ना. देखीक आधुनीक काळार आमच्या समाजेंत जेजूच्या नांवान बरें करतना मेळच्यो दोगदोवण्यो संकश्ट उणें जावंक नात. ह्या कश्टां मदें क्रिस्तांव भावार्थ घट जाला आनी जेजूक पातयेवच्या लोकांचो संको सोडून येता. सोमया म्हज्या कुटुंबांत वाड्यांत फिरगजेन समाजांत हेरांनी बरें करतना तें बरें पळोवचें मन म्हाका दी. तुमचे जबाब सोमया बरें मन म्हाका दी. सोम्या बरें मन म्हाका दी. हेरांनी केल्लें बरेंपण पळोवंक सोम्या बरेंपण म्हाका दी. आमच्या समाजाच्या फुडाऱ्यांनी करचीं बरीं कामां पळोवंक सोम्या बरें मन म्हाका दी. पवित्र सभेंतल्या मुखेल्यांनी करचीं बरीं कामां पळोवंक सोम्या बरें मन म्हाका दी.
पवित्र सभेंतल्या कुटुंबांतल्या सांद्यांनी करची बरी कामां कळूंक सम्या बरे मन म्हाका दी हेरांनी करची बरी कामां पळोवंक इन्कार केल्ले खातीर सोम्या म्हजी काकूत कर. सम्या बरे मन म्हाका कर. सुकल्या सोम्या दुसरे स्तेसांव जेजूच्या खांदार खुरीस दितात. जुदेव समाजेंत अपराध्या दिवची कठीण शिक्षा करची खुर्साच्या नालिसायेचें मरण.
असली शिक्षा बगूंक तयार रावुल्ल्या आमच्या सोडवणदाराक वंदून म्हणया, आमी तुका नमस्कार आनी प्राणिपात करता ये सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याच्या बगेवन कुर्सार वेळी सडलाय सगळो संसार. मातेवाच्या सुवार्तेंत आमी वाचता. ताचे मुखल्यान दिंब्यांनी पडोन ताची खेळकुळां करन ते म्हणोंक लागले, नामान जुदेवांच्या राया. आनी ताचेर ते तिंबी उडयतले. शेकी ताच्यो खेबडायो कर्ण जाताच रक्तंबर शेलो तांणी काडलो आनी ताचेंच वस्तूर ताका न्हेसोवन ताका ते खुर्सार मारूंक व्हरून गेले. खुर्सार मरण पावसो व्यक्ती शिराक पडलेलो म्हणून जुदेवांची पातयेणी. असले शिक्षेचे की चड लजेचें आनी नालिसायेचें वजन दुसरें ना. देवनंदा उलयतल्याक, मोयजेचे नियम पाळी नातलेल्याक, आपुणूच राय म्हणटल्याक खुर्साचें मरण फावो ती शिक्षा. हें जुदेवांचें विकाळ चिंतप. आमच्या सोम्यान अकमानाचो, सोलवणेचो, अपराध्याचो कुरीस वेंगलो आनी आपल्या मोडना पुनर्जिवनपणा वरवीं खुरीस जैताचो आनी देवाच्या बेसांवाचो निशाणी केलो. जेजून आपल्या खांदार कुरीस घेतलेले हें घडीत आमकां व्हड संदेश दिता. जिवितांतल्या कश्टांचे कुरीस हांवें व्होवंक जाय, ते सुकोवन घेवंक पळोवचें न्ही. सांगातास हेरांच्या खांदार कुरीस दिवंक वेचें न्ही. निरापराध्याक अपराधी करचें न्ही. तुमचे पासत पयले क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात, ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या. म्हणली सा पेद्रूची उतरां. आमचे कश्ट, दूख, अकमान सोसूंक आमकां प्रेरण जावं. तुमची जाप जेजू सोसूंक म्हाका बोळ दी. जेजू सोसूंक म्हाका बोळ दी. हेरांनी दिवची निंदेची उतरां जेजू सोसूंक म्हाका बोळ दी. तांणी करची अकमान हाडची खामां जेजू सोसूंक म्हाका बोळ दी. तांणी दिवचो खुरीस जेजू सोसूंक म्हाका बोळ दी. म्हजें नांव पाड करचे खातीर तांचें साधन जेजू सोसूंक म्हाका बोळ दी. आमचे जिणयेंतले कश्ट सोंसणिकायेन सोसूंक इन्कार केल्ले खातीर सोम्या काकूळट आमची कर. सोम्या काकूळट आमची कर. सुक्याम सोम्या काकूळट आमची कर. सुक्याम आमी सोमेस काकूळट आमची कर. तिसरें तेसांव जेजू पयले फावटी कुर्सा पोंदा पडटा. मनशांनी दिल्लो खुरीस जेजू कितें करता? ताका धरणेक शेवटिता. कुर्सा पोंदा पडल्ल्या आमच्या सोम्याक वंदन म्हणया. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेवन सडलाय सगळो संसार. लूक सुवार्तेकार आमकां सांगता, आपली वाट धरून जेजू आनी ताचे धर्मदूत मुखार वेताना तिसरो एकलो म्हणालो, सायबा
हांव तुजो पाटलाव करतां, पूण पयलें वचोन म्हज्या घरच्यांक हांव आदेवस म्हणून येतां. जेजून ताका सांगलें, नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राजाक योग्य न्हय. नियाळ जेरबंदाच्या मारांनी, जुदेवांच्या मुखेल्यांच्या थापडांनी सोजारांचे निश्ठुरायेन थकल्लो जेजू कुर्सा पंदा पडटा. कुरेस ववून चलचें तितलें बळ ताका ना, पूण तो थंयच रावंक ना. तो उठलो आनी चलोंक लागलो. कुर्सा पंदा पडलेलो जेजू पडचें मनशा सैंब, पूण उठोन चलचें दैवीक सैंब. पडतना निराशी जायनाये. बगार नव्या बरवशान आनी पातयेणेन उठोन चलोंक जाय म्हूण आमकां शिकयता. कुर्सा पंदा पडलेलो जेजू एकसुरो आनी असहाय्यक, पूण तो उठता आनी धैर्यान कुर्साच्या पैणार फुडें चमकता. म्हणटच आमचे कश्टच वर्ते म्हूण लेखून आमच्याच संवसारांत उरन आसता धैर्यान फुडें वचूंक जेजू आमकां नमुनो जाता, तशेंच आमकां आपोवणें दिता. जिणयेंतल्या विविध कुर्सा पंदा पडतना निराशे जायनासता, कंगाल पावनासता. नव्या बरवशान उठोन चलोंक कृपा मागया. तुमची जबाब, सुम्या बरवशान उठोन चलोंक म्हाका कृपा दी. सुम्या बरवशान उठून चलोंक म्हाका कृपा दी. रिणाच्या वजा पंदा पडतना सुम्या बरवशान उठून म्हाका कृपा दी. वायट सवयांचे मुठींत अडसतना सुम्या बरवशान उठून चलोंक म्हाका कृपा दी. दुसऱ्यांनी म्हाका वायट करूंक पास म्हणटना सुम्या बरवशान उठून चलोंक म्हाका कृपा दी. दादल्या स्त्रिये मदें दुबाव उपजतना सुम्या बरवशान उठून चलोंक म्हाका कृपा दी. पिडा दूख निरुद्योग म्हणल्या कुर्सा पंदा पडतना सुम्या बरवशान उठून चलोंक म्हाका कृपा दी. सबार पावटी हांव पडतना उठोन चलनासतना निराशे जाल्ल्याक सोम्या म्हजी काकूत कर. सुम्या काकूत कर. हांव आयला तुजेशी बापा मुजा, काळी जुगडा पोंक तुका. भरवोसून तुजेशी आयला बापा, आशीर्वाद दी म्हाका. हांव आयला तुजेशी बापा मुजा, काळी जुगडा पोंक तुका. भरवोसून तुजेशी आयला बापा, आशीर्वाद दी म्हाका. बापाय सारख्या मोगान तुझ्या, ल्हानपणी हांव वाडटालो. तुमची जबाब, सोम्या म्हजी काकुळट कर. सोम्या म्हजी काकुळट कर.
तुजी खुशी पाळूंक तिरस्कार केल्ल्या खातीर सौम्या म्हजी काकुळटकर. मागण्या जिवितान तिरासण सांबाळिनातल्या खातीर सौम्या म्हजी काकुळटकर. भावार्थ सांबाळूंक हांव फाटीं सरिल्ल्या खातीर सौम्या म्हजी काकुळटकर. बरवसो जिवाळ करूंक तुज्या उतराचेर पातयेवंक हांव फाटीं सरिल्ल्या खातीर म्हजी काकुळटकर. पेल्याचो मोग करच्यान सुकोवन पडिल्ल्या खातीर म्हजी काकुळटकर. चवथेच ते साबू जेजू आपले दुखेस्त मायेक पळयता. जेजूक आपले जिणयेंतल्या कश्टा वेळार चड बुजवण मेळिल्ली कोणा तावन आपलेच मोगाळ आवय तावन आपले आवय तावन बुजवण जोडून आसच्या जेजूक वंदून म्हणया, आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता सौम्या जेजू क्रिस्ता. लूक सुवार्थेगार आमकां सांगता, मोरी आनी जुजे आपल्या पुता जेजूक तेंपलान भेटोवंक वेल्ल्या वेळार सिमियावन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मोरयेक ताणें म्हळें, पळय, देवान ह्या बाळाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी दूक एके दारीचे तलवारी परी तुजेय काळीज पापसितलें. लुकाची सुवार्ता अवस्वर 2 वळी 30 आनी 4 तावन 30 आनी 5. नियाळ कालवारीचे वाटेन निष्ठूर लोकां सांगाता कुर्साचे मोर्न मरूंक वेचा जेजूक ताची मोगाळ आवय भेटता. रडतले व्यक्ती सांगाता रडचेंच, चड बुजवण आनी सांगात दिवची वाट. मोरये मायेक आपल्या पुताची ही स्थिती पळोवन कितें भोगलें ना. खंडीत दूक एके दारीचे तलवारी बरी तिचें काळीज पापसिल्ले बरी जालें आसतलें. पूण ती एक जुदेव स्त्री, असहाय्यक तिची आतां स्थिती. जेजू आनी मोरी दोगांय मावूनपणी देवाची कुशी जावं म्हणाली. आपल्या भुरग्यांची परिस्थिती पळोवन रडची आवय बापूय उणी नांत. एक आवय म्हणटा, म्हज्या पुताचे वायट साली वरवीं आमकां रावोंक बिडार ना, जेवंक ना, कोणा लागीं सांगचें म्हणून कळना. संवसारांतले अनितीक लागून वा पिडा शिडा वा हेर कारणांक लागून कश्ट जाल्या आपल्या भुरग्यांक फूड करतल्यो आवयो खूब आसात. असल्या संदर्भांनी देवाची कुशी पारखून देवाक काल जावं कितलीं जाणां सकतात. असल्या संदर्भांनी मोरयेची देख घेवन दैरान उरतात तसली कोण आसात. आपल्या पुताच्या कश्टा वेळार देवा लागीं चड लालेवून मागल्ली मोरी वडिलांनी आपल्या भुरग्यांचे बरे बुदी खातीर दिसपट्टें मागूंक जाय म्हूण शिकयता. तुमची जबाबू, तुजे लागीं परतांव ये सोमिया, तुजे लागीं परतांव ये सोमिया. आमच्या भुरग्यांचे बरे साली खातीर तुजे लागीं परतांव ये सोमिया. आमच्या कुटुंबांतल्या सांद्यांच्या बऱ्या फुडारा खातीर तुजे लागीं परतांव ये सोमिया. वायट सवयांतावन तांकां सुटका मेळचे खातीर तुजे लागीं परतांव ये सोमिया. कश्टा दुखांत तुजी खुशी पाळिनातले खातीर सोमिया म्हजी काकुत कर, सोमिया म्हजी काकुत कर.
पंचवें सेसांव सिरेनाचो सिमाव जेजूक खुरीस वावंक कुमो करता. कुडी नाचक जाल्ल्या जेजूक देवाच्या पुताक कोणें खुरीस वावंक कुमो केली. सिरेन गांवच्या सिमावन सिमाव सांगाता सोमखोच्या जेजूक वंदून म्हणया. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता सोमया जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन कुर्सार वयली सोडलाय सगळो संसार. लोक सुवार्तेगार हे विशीं कितें सांगता तें आयकुया. जेजूक घेवन वता आसतना सिरेन गांवचो सिमाव नांवाचो नाडा गेल्लो ते वाटेन फाटीं येतलो. तो तांकां मेळ्ळो. ताका तांणी धरलो आनी जेजू फाटल्यान कुरीस घेवन वचोंक ताच्या खांदार तो दिलो. नियाळ कश्टांच्या लोकांची बिरमोद पावल्लो जेजू आतां एकसुरो कश्टाता. रडतळ्यांची दुकां ताणें पुसुल्लीं. कुरड्यांक, केप्प्यांक, मोन्यांक, आंगळ्या पांगळ्यांक ताणें सुडका दिल्ली. कश्टतल्यांक, वाजयन वोवयतल्यांक आपणा चडशीं ताणें आपयल्लें आनी विशव दिता म्हूण भासायिल्लें. हेरांच्या कुमके गेल्ल्या जेजूक सिरेन गांवच्या सिमावन जडायेचो कुरीस वावंक कुमोक दिली. रडतल्या एकसुऱ्या निराधारी आर्थीक अडचणेन संपडलेल्यांक कुमकेचो हात दिवंक जेजू म्हाका उलो दिता. कश्टांत आसलेल्या कुरीस वोवयतल्या आमच्या पेल्याक पळोवन आमचे दीस गुंडावंक आमी पयले आसता. शिवाय तसल्यांक आदार दिवंक आंग काडटा. पेल्याच्या कश्टांत वांटो घेतल्यार तांच्या गरजांनी पावल्यार आमचे वाटेर त्रास येतीत म्हण आमी फाटीं सरचें आसा. हेरांच्या कुमकेक तूं धांव. तुज्या कुमकेक देव हेरांक धाडटलो म्हण सिमाव सांगाता चलसो जेजू ही कृपा मागया. तुमची जबाब सोमया तांकां सांगात दिवंक बोळ दी. सोमया तांकां सांबाळ दिवंक बोळ दी. पिडेस्त भावा भयणींक सोमया तांकां सांबाळ दिवंक बोळ दी. आस्पत्रेंत बिल फारीक करूंक जायनातल्यांक सोमया तांकां सांगात दिवंक बोळ दी. भुरग्यांच्या शिकपाक आदार नासल्ल्यांक सोमया तांकां सांगात दिवंक बोळ दी. एकसुरपणांत आनी काळोखाच्या अंधकारांत आसलेल्यांक सोमया तांकां सांगात दिवंक बोळ दी. हेरांची दुकां पुसूंक घळय केल्ल्याक सोमया म्हजी काकुळट कर. सोमया काकुळट कर. सोमया काकुळट आमची कर. सुकल्याव आमी सोमेस काकुळट आमची कर. सुसाक संतोषाची गोवार हांवें आयकाशी कर. आनी तुवें पिटो केल्ली हाडां तुका उल्हासी दळी. सुकल्याव सोमया काकुळट आमची कर. सुकल्याव आमी सोमेस काकुळट आमची कर. निष्ठुर मनीस कोण रडटला. दुखेस मायेक पळयतना इतले तर कश्टांता. 26 देसांव वेरोनिका आपल्या तुवाल्यान जेजूचे मुखामोळ पुसता. हेरांचे कश्ट पळोवन पयले मोवाळचें कोणें दादल्यान वा स्त्रियेन दोगांय आसतलीं. पूण जेजूचे कुर्सावाटे वेळार 4 पोटी स्त्रियांचो उल्लेख आसा. तांतली एकली वेरोनिका. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन कुर्सार वयली सोडलाय सगळो संसार.
बऱ्या समारिया घराचे ओपारींत जेजूची उतरां सालूक सुवातेगार अशें पिंत्रायता. शेकी स्वराचे हाती सापडल्या मनशाचे त्या वाटेन वेतालो एक समारियागार. तो ताचे सशीन पावलो आनी ताका पळोवन सुरसुरलो. लागीसरन ताच्या गायांक तेल आनी वायन ओतून ताणें ते बांदले. उपरांत ताका आपल्या जानवराचेर बसोवन एका छत्राक व्हरून गेलो आनी थंय ताची जतन केली. नियाळ जुदेव समाजेंत दादल्या स्त्रियेन परगट एकामेका आपुडचे वा उलोवचे आडवरल्लें. दादल्या मुखार तिणें येवचें परिना, पूण जेजूच्या मिसावांत ताणें स्त्रियांक दादल्या समान जावंक लेखलें. देखून आतां वेरोनिका म्हणली स्त्री जेजूचेर बिरमोत पावता. ताचे घामान भरिल्लें मुखामळ ती पुसता. आमच्या सोडवणदाराची बिरमोत चिंतल्या तिका ताणें व्हडते आशिर्वाद दिले. आमचे समाजेंत सबार आसरे विविध आस्पत्र्यो आसात. थंयसर आसच्या जेजूचे मुखामळ पुसचें दादले आनी स्त्रियो सबार. प्रत्येक जावन वेरोनिका म्हणली धार्मीक भयणी, नर्सां, अवंकारी, विधवी, काजारी स्त्रियो कितली नांत. स्त्रियांक मान आनी गौरव दिल्ल्या जेजूतावन स्त्रियांक मान दिवंक शिकया आनी जेजूच्या ल्हान भावा भयणीचे मुखामळ पुसची वेरोनिका जावया. आमच्या बोवारी आसलेल्या भावा भयणींक गौरव दिवंक गरज आसती कृपा मागया. तुमची जबाब जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय. जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय. म्हजे आवयक आनी बापायक जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय. पती पत्नीक जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय. समेस्त भावा भयणींक जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय. समाजेंत आसलेल्या समेस्त स्त्रियांक जेजू म्हाका गौरव दिवंक शिकय. सबार पावटी हेरांक फावो तो मान दिनासल्याक सुम्या म्हजी काकुळट कर. सुम्या म्हजी काकुळट कर.
7वें स्तेसांव जेजू दुसरे पावटी कुर्सा पोंदा पडटा. देवाचेर अखंड बावर्त आसलेल्या व्यक्तीक देमसाराच्यो ताळण्यो लागीं आसतात. आपल्या बापाच्या कुशेक काल्तीमान घालून कुरीस वावोवच्या जेजूक अस्कतकाय सड जाली. तो परत पडलो कुर्सा सांगाता. उठोन सोलोंग पेसाडच्या जेजूक वंदून म्हणया, आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता सोम्या जेजू क्रिस्ता. सा पाऊल कोरिंतकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत आपणाक लाभले कश्ट कितले म्हूण सांगता. लेख नासले मार हांवें केल्यात. 3 पावटी म्हाका रोतांनी मारलां. 1 पावटी म्हाका फातरायलां. 3 पावटी म्हजें तारून फुटलां. 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरलां. जायत्या म्हज्या पैनांनी म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हूण सांगचे. दुसऱ्या कोरिंतकारांक बरयल्ल्या 11व्या अध्यायांतले. नियाळ जेजूक मेळिल्ल्या मारांच्या, दगदवणींच्या आनी नालिसायेच्या उतरांचो विवार सुवार्थेगार लेख दवरून बरयनात. पूण इजाया प्रवाद्या मरिफात आमी जेजूचे कश्ट समजता. हांवें म्हजें तोंड फातरा भाशेन घट केलां. हांव लज्जेक पडचो ना म्हूण हांव जाणा. कश्टा वयर कश्ट येतना जेजू ते नाका म्हूण धांवलो ना. बगार ते ताणें स्विकार केले. जिवितांत वेगवेगळ्या संदर्भांनी मनीस पडटा. आपले पडणे वरवीं निराशेंत भरचीं, पडलेल्या थंयतावन उठोवंक मोन दाखयनातलीं वा उरचें नाका म्हूण चिंतचीं जायतीं आसात. आमी पडलेले थंयच रावनासतना सोम्यांची देख घेवन पडलेले थंयतावन आमच्या जिविताच्या शेवटा तेवशीं वसोंक आसा. हें आमी विसरचें न्हय. आमच्या जिवितांत पडलेल्या वेळार सोम्यांचेर पातयेनी दवरून उठोवंक कृपा मागया. तुमची जबाब, तुजेर हांव पातयेतां ये सोम्या. म्हजें काम वेपार चलोवणी देखतना पिडा आनवरां आमच्या घरांत सुखान आसल्या वेळार, मरण आमच्या घरांत येतना, हातीन घेतलीं कामां अर्द्यार रावतना, समस्यांनी रेवडून खंयच्या कुशीन गुंवचें म्हूण समजनासल्या वेळार, कुर्सा वाट चलच्या जेजू, कश्टा नश्टांनी तुजे चडशी हांव येनासल्याक सोम्या म्हजी काकुळट कर. वेस्तेसांव जेजू जेरुजलेमाच्या स्त्रियांक बुजयता. कश्टा नश्टांत हर एक व्यक्ती हेरांत जावन कितें आशेता, बुजावण
समाधानाची 2 उतरां. पूण कुर्सा वाटेर वेगळेंच घडलें. जेजू आपले कश्ट सोंसता आनी रडच्या स्त्रियांक बुजयता. रडतेल्यांक बुजोवच्या जेजूक म्हणया, आमी तुका नमस्कार आनी प्राणिपात करता सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगीन कुर्सार सडलाय सगळो संवसार. सुवार्तेगार सान लूक आमकां सांगता, जेजू आपलो खुरीस घेवन समकतना व्हडयेक लोकांचो मोग जेजू फाटल्यान वेतालो. तांचे मदल्यो थोड्यो स्त्रियो जेजू खातीर रडताल्यो आनी विळाप करताल्यो. जेजून तांकां सांगलें, जेरुसलेमाच्या धुवानो, म्हजे पासत रडा नाकात, पूण तुमचे पासत आनी तुमच्या भुरग्यां बाळा पासत रडा. नियाळ सुवार्ता परगट करच्या कामांत जेजूक आनी ताच्या शिसांक आपल्या दुडवा बदकान गरजो सुदारसूंच्यो साबार स्त्रियो आसुल्ल्यो. ही तांच्या मोगाचो मेस्त्री आनी सोमी अकमानाचें मोर्न मोरचें कशें देखतेली. पूण ज्या कोणा खातीर तीं रडलीं ताचे तावन तांणी बुजावण जोडली. एकामेकाचें वजें वोवया म्हणटा सा पावल. दुसऱ्यांच्या कश्टान बुजयतना आमीच बुजावण जोडटा. आज साबार जण आपणाचे दिसपडते 1000 रितीचे खुरीस घेवन कुर्सापंदा कश्टूंच्या साबारांक बुजयतात. आज जेजू क्रिस्ताचे याजक, हेर मिशोनरी, समाजसेवक एकसुऱ्यांचे, कश्टातेल्यांचे, अस्कत्यांचे बुजावण दारते. सोम्याच्या नांवान तांचें काम करन तांच्याच उतरांनी हेरांक समाधान करच्या मुखेल्यांक आमी बरें मागया. नेणाऱ्यांक आनी सुकोन पडलेल्यांक काणवळाई दाखोवंक सगच्या सोमेस्त याजकांक आनी सेवकांक सांबाळ म्हूण प्रार्थुया. तुमची जबाब, सोम्या तांकां सांबाळ. तुज्या नांवान लोकांची सेवा करच्या याजकांक, धार्मिकांक, समाजसेवकांक सोम्या तांकां सांबाळ. तुजें उतार धैर्यान परगडच्याक सोम्या तांकां सांबाळ. दुबळ्या धाकट्यांक आदार जावच्यांक सोम्या तांकां सांबाळ. रडतेल्यांची दुखां पुसून तांकां बुजोवच्यांक सोम्या तांकां सांबाळ. समर्पीत जिणी जियोवन साक्ष दिवच्यांक सोम्या तांकां सांबाळ. तुज्या सेवकांक फावो तो मान दिनासल्ल्याक सोम्या म्हजी काकुळत कर. सोम्या म्हजी काकुळत कर. जेजू तिसरे पावटी कुर्सा पोंदा पडटा. जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या कश्टांच्या मरणा वरवीं आमकां बाचावी लाभली. पूण ही बाचावी फावो जावंक
तो कितलो कस्तालो. कालवारीच्या वाटेर कुर्साक पोटलून धरन 3 पवटी तो पडलो. म्हज्या मोगान बरोवन कश्टोंच्या जेजूक वंदून म्हणया, आमी तुका नमस्कार आनी प्राणिपात करतांव सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन कुर्सार बी सडलाय सगळो संसार. जेजू क्रिस्त सर्वेस्पराचो सेवाक जावन कशें कश्टातलो म्हणून जेजू येवच्या चड उणें 600 वर्सां आदीं जियेल्लो इजाइया प्रवादी प्रवाद करून सांगता. म्हाका मारतेल्याक हांवें म्हजी फाट दाखयली, म्हजें खाड वोडतेल्यांक हांवें म्हजे पोले दाखयले. केण्ण्या आनी तिंपये मुखार हांवें म्हजें तोंड लिपोवंक ना. इजाइया प्रवाद्याचो ग्रंथ 50 अध्याय वोळ 6. नियाळ मेटांक जेजूचे कश्ट सडले शिवाय उणें जाले नात. तो जल्मातना आराम जाल्ले कश्ट ताचे परगट चिणये वेळार बळ जाले आनी आतां कालवारीच्या वाटेर जेजूक कुडीन अस्कत करूंक पावले. पूण इजाइया प्रवाद्यान सांगलेले भाशेन आमचो सोमी आपल्या कश्टांनी कितलो समाधानी आनी सोंसणीक तो पडुल्ल्या जाग्यार तावन तो तुजे आनी म्हजे विशीं चिंता. पातका वरवीं दांपुल्लें सर्गाचें दार आपल्या रक्ताच्या वरोवणे वरवीं उक्तें करच्याक तो आपलें बळ एकठांय करून उठोवन चलता. जेजू परी आपल्या भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर कश्टोवचीं वडिलां मालगडी कितलीं नात. कुर्सा पोंदा कश्टोवचो जेजू वडिलांची असली परिस्थिती पळोवन सां पावला मरीपात सांगता, भुरग्यानो तुमच्या आवय बापयक खाल जावन चला, हें तुमचें कर्तव्य. जेजूच्या ताळयाक पाळो दिवया. तुमची जबाब हांव तांचो मोग करतां. म्हाका जल्म दिल्ल्या वडिलांचो हांव तांचो मोग करतां. म्हजें जतन केल्ल्या वडिलांचो हांव तांचो मोग करतां. म्हाका मोगान सांबाळलेल्यांचो हांव तांचो मोग करतां. म्हज्या दुस्मानांचो हांव तांचो मोग करतां. खंयचेय रितीन तांचें ऋण फारीक करूंक जायनासल्या वडिलांचो म्हज्या वडिलांक मान दिवंक फाटीं फुडें केल्ल्याक सोम्या म्हजी काकुळट कर. सोम्या म्हजी काकुळट कर. सुखल्या सोम्या काकुळट आमची कर. सुखल्या आमी सोमेस काकुळट आमची कर. कित्याक बलिदाना तुका मानवना. होमबली हांवें जाल्यार ती तूं स्वीकार करचो नाय. मोये माये मोगासरी रडोंक हांवें तुजे सरी. दुखांनी भर म्हाका दी. दावेंस तेसांव जेजूचें आंग वस्तूर काडन ताका विंगो करतात. आडवरलेलें फळ कावण आपलें विंगेपण लिपोवंक हादांव एवेन जणवाय जोडली. पूण सगळ्या मनशा कुळाचेर तांच्या पातका वरवीं विंगेपण आयलें. देवा मुखार विंगे जाल्ल्या मनशांचो मान दांपोवंक आयिल्ल्या जेजूक मनशान विंगो केलो. ह्या स्थितीर तरी म्हजो मोग करच्या जेजूक म्हणया
आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बेगीन कुसरवी सडलाय सगळो संसार. सांज जुवांव सुवार्थेगार आमकां सांगता, शिपायांनी जेजूक कुर्सार मारल्या उपरांत ताची आंग वस्त्रां काण गेलीं आनी तांचे 4 वांटे करून एक एकल्यान एक वांटो घेतलो. ताचो दोगलो वयर तावन सकल म्हणसर शिवण नासतना एक सारको विणुल्लो. देखून तो घेवन ते म्हणाले, वो आमी पिंजसो नाका, पूण सोडती घालून तो कोणाक वेता म्हण पळोवया. नियाळ जेजूक विणगें करतस आपूण नावर्दीक जाता म्हणलें सूक चिंताप जुदेवाचें. वयर तावन सकल पर्यंत एक सारको विणुल्लो ताचो दोगलो कोणाचो म्हूण कर्ण घेवची तान आनी आबलेस ह्या पातकी मनशाची. हाय मनशा, तुमचो कितलो विणगो जेजूक विणगो करूंक भायर सरलाय तूं. ह्या तुज्या विकाळ करणे वरवीं तूं कितलो विणगो म्हण सर्वांक दाखयताय. तुज्यो खोट्यो आलोचन्यो दारून काळीज तूं कोण म्हण संवसाराक परगडतात. पवित्र आत्म्याची मंदिरां तुमी म्हणटा पवित्र पुस्तक. असल्या मंदिराक म्हणजे जेजूच्या भावा भयणींक खोबरो उलोवन तांच्या मुखामळाक करी पुसूंक प्रयत्न करचे उणे नात. वार्तापत्रांनी खोबरो करून संवसारा मुखार विणगे करूंक पेसाडचे जेजूच्या काळाच्या लोकांच्या की उणें जावंक नात. हेरांक आखमान करचें सगळें साधन म्हजें विणगेपण दाखयता. हेरां विशीं गरजे बायल्यो कोडी काडन तांचें नांव पाड करच्या कामाक वेच्या की तांचे विशीं बरें उलोवन म्हजें विशाल आनी सेवेचें जिवन परगड करचें कितलें बरें. तुमची जबाब, सोम्या म्हाका शिकय. सोम्या म्हाका शिकय. हेरांच्या व्यक्तित्वाक मान दिवंक सोम्या म्हाका शिकय. हेरांच्यो वायट खोबरो करून अपप्रचार करिनासतना रावोंक सोम्या म्हाका शिकय. हेरांनी केल्लें बरेंपण परगटोवंक सोम्या म्हाका शिकय. हेरांच्यो गरजे बायल्यो खोबरो उलोवचें बंद करूंक सोम्या म्हाका शिकय. हेरांच्या वैयक्तीक जिणेक स्वार्थान आनी मोसरान बरोवन हांवें दूख काडिल्ल्याक सोम्या म्हजी काकळूत कर. सोम्या म्हजी काकूत कर. सगळ्यांक सोम्या काकूट आमची कर. सगळ्यांक आमी सोमेस काकूट आमची कर. तुज्या बळपणाने सोम्या सियोनातून नंदन कर. जेरुसलेमचे पागोर पत्र्यान उबाची पासोर. स्वेटय माये चढत्या उज्यान काळीज तारो ताच्या मोगान. हांवें ताका मानोवचें. 11वें सेसांव जेजूक कुर्सार खिळयतात. जेजूच्या रक्ताक ताणेल्ल्या जुदेव मुखेल्यांची निमाणी आशा कितें? जेजूक कुर्सार मारचें. देखून
हाका दोगां सोरां मदें अप्रदी जावन खिळायलो. पूण ह्या कुर्सार तावन व्हडलें सासणीक जिवीत. कुर्सार मारूंक आपले हात, पाय आनी कूड ओपून दिल्ल्या जेजूक वंदन म्हणया. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बेगीन कुसरवी सुडलाय सगळो संसार. सामार्क सुवार्थेकार जेजूच्या कुर्सा किळवणे विशीं अशें विवरिता. उपरांत गोलगोता नांवाच्या सुवातेर ते जेजूक हाडून आयले. उपरांत तांणी ताका कुर्सार सोडलो. जेजू सांगता दोगां सोरांकी कुर्सार मारले. एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक ताच्या दाव्याक. आनी ते वाटेन वेतले ताचे निंदा करताले. मार्काचो वांचेल अध्याय 14 ओळ 20 आनी 7. सांजवां सुवार्थेकार आमकां सांगता तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परचेन ताका घेतलो ना. प्रधान याजकांक, फारिसेवांक, पिलाताक आनी हेरांक जेजूची खरी वळख जाली ना. जेजून आपली वळख करून दिल्ली तरी ताणें तांचे दोळे धांपले आनी ते काळोखांत रिगले. निरपराधी तो तरी दोगां अपराधी आनी सोरां मदें जेजूक किळावन ताकाय अपराधी आनी चोर केलो. नियमशास्त्र शिकयतल्यांक आनी तें आसा तशें पाळटल्यांक, पवित्र पुस्तक वाचतल्यांक कितें सत, नीत, न्याय म्हणल्याची विसर पडली. पेल्याक किळावचें, पेल्याक कुर्सावचें आमच्या जिवितांत कांय नवेंच न्ही. बरें केल्ल्याक कुरीस, वायट केल्ल्याक पुरस्कार ही संवसाराची रीत. पण कश्ट तेल्यांक सुटका, सुशेग दिवचेंच आमचें मिसांव. आमच्या उतरां करण्यांनी पेल्याक कुर्साय नासतना बाचावी दिवंक, वायटाकी बरेंच पाटीन दिवंक आमकां क्रिस्ती जबाबदारी आसा. जुदेवांच्या मुखेल्या बरी बरेपणाक दोळे धांपून तें कुर्सांवच्या बदलाक तें पळोवन परगट करया. थोड आमकां वाळटली सासणीक बाचावी. तुमची जबाब सोम्या हांव निचेव करतां. सोम्या हांव निचेव करतां. कठीण म्हण आसो आनी धारून काळजाचो जावचो ना म्हणून सोम्या हांव निचेव करतां. तुजी सोम्या सदांच वळख धरतलो म्हणून सोम्या हांव निचेव करतां. म्हाका बरें केल्ल्यांक उपकारी म्हूण दाखयतलो म्हणून सोम्या हांव निचेव करतां. तुज्या ल्हाना भावां भयणींक आदार जातलो म्हणून सोम्या हांव निचेव करतां. म्हज्या गर्वा आनी हांकारान तुजी वळख धरूंक सुकुल्ल्याक सोम्या म्हजी काकुळट कर. सोम्या म्हजी काकुळट कर. तुझी सोवे हांवें रोडो जेजूक नियाळ बिरमोत पावून कुलपाना बोय मोरास. 12वें स्तेसांव जेजू कुर्सार प्राण करता. जेजू क्रिस्ताचें खालतेपण संपूर्ण जावन खंयसर परगट जालें. कुर्सार प्राण करता पर्यंत कुर्सार उमकळून म्हजे पापया खातीर मरण पावल्ल्या जेजू क्रिस्ताक म्हणया. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बेगीन कुसरवी सुडलाय सगळो संसार. सुवार्थेगार सामार्क जेजूच्या मरणाचे घडीत
अशें विवारिता. सुमार 2 पार जाताना सगळे पृथ्वेचेर काळोख पडलो आनी 3 वरां पर्यान उरलो. वरां 3 जाताना जेजून व्हडल्या थाळ्यान बोब मारून प्राण केलो. तेव्हा देवाळाचो पडदो वयर तावन सकला पर्यान पिंजून 2 फाळें जालो आनी कुर्सा मुखार उबो आसलेलो शतापती जेजू मेल्ली रीत पळयोवन म्हणालो, हो मनीस न्ही जावन देवाचो पूत. मार्काचो वांजेल 15वो अध्याय. नियाळ. सगळें राष्ट्र नास जावच्या बदलाक एकल्यान मोरचें बरें म्हूण वखमूळ वाचलेलें कैफासान. पूण एका मनशाचें हें मरण सगळे जुदेव राष्ट्र मात्र न्हय, सगळो संवसार बचाव करूंक सकलें. जैतान मरणाक गिळण सोडलें. अशें जेजू क्रिस्ताच्या भगवंतू आनी कुर्साच्या मरणा वरवीं तांणी सगळो संवसार सोडयलो. नालिसायेचो खुरीस मानाचो संकेत जालो. सल्वनेचो खुरीस जैताचो मुकुट जालो. मरणाचो खुरीस जिवानपणाची वाट जालो. जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साच्या नांवान अपमान, कश्ट, दूख आनी निमाणें रगत वारयलेली ताची भाव भयण आज मार्तीर जावन परजळटात. दाखल्याक सा सेबेस्तियांव, सा लोरेस, सा पॉलिकार्प, सा मारिया गोरेत्ती, भगवंतू देव सहायम, वरिसांतल्या कंदमाल गांवचे साबार मार्तीर. म्हजे पासत अकमान दोगदोनी बगूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी म्हणलो सोमी ताचे खातीर निस्वार्थी आनी समर्पीत जिणे जियोंक उलो दिता. तुमची जबाब, सोम्या तुज्या कुर्साक पोटलून धरता. खंत बेजाराई सडटाना मरणाचें भें दिसताना तुका साक्ष रावूंक अवकाश मेळटाना म्हज्या कुटुंबाचे वावर जाग्याचे समस्ये सडटाना भुरगेचेंत वाड्यांत तुजे खातीर वावुरताना वायट आयकूंक मेळटाना कुर्सात हांवन हांवें सुखारी मारलेल्याक सोम्या म्हजी काकुळट कर. सकटांनी रावून
Rechnarancha Bolvianzo Chomchariem Geklorukar Patki Munshanzo Chomchariem Geklorukar Patki Munshanzo Tentis Warsa पर्यंत जिएलोया संक्रांत खरगी शेगा स्वट परगटुक मुंशा कुळाक खरगी शेगा स्वट परगटुक मुंशा कुळाक आपल्या बापाला गिवेसो मुकेलो मुंशांसो शेवट पर्यंतांसो मुकेलो मुंशांसो शेवट पर्यंतांसो निमाणे ते बेखताराचे पवित्री आपल्या शेसांग घेऊन बसलो मेजार मेस्त्री आपल्या शेसांग घेऊन बसलो मेजार मेस्त्री साव जेजूची कूड देवून मृयेच्या उस्क्यार दितात सैंब प्रमाणे आणि सडावत जावन तरणाटो पूत वादू आपल्या आवय बापायक मातयेक पायतात पण आवय बापायकच आपल्या तरणाट्या भुरग्याची कूड
मातयेक लावंक मेळत तवळ तांचे आकलाच कोण समजत. असली स्थिती आतां जाल्या मरयेची. मरयेच्या उचक्यार विशय घेवच्या जेजूक वंदन म्हणया. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन कुर्सोरवी सोडलाय सगळो संसार. जेजूच्या मरणा उपरांत कितें घडलें म्हणून सुवार्तेकार मातेवू अशें विवरिता. सांज जाल्या उपरांत आरिमातेयेचो एक ग्रेस्त मनीस जुजे नांवाचो मुखार आयलो. तोय जेजूचो एक शिस. तो पिलातसरशीं गेलो आनी ताणें जेजूची कूड मागली. जेजूची कूड ताका सोडून दिवंक जाय म्हणून पिलातान हुकूम दिली. जुजेन ती कुर्सावयली देंवोवन नितळ सणाच्या लुगटांत गुटलायली. जेजून आपल्या मरणाच्या घडये कुर्सावतान मरी लागीं म्हणलें, स्त्रिये, पळय हो तुजो पूत. आनी मोगाच्या शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. जेजू प्राण करतच खंडीत जावन कुर्सा बोगलेक उबी आसलेल्या मरयेच्या हातीं जेजूची कूड तांणी दिली. मनशाच्या निष्ठुरायेन बेसान जाल्ली आपल्या पुताची निर्जीव कूड पळोवन मरयेक कितें भोगलें ना. आपल्या तरणाट्या निरापराधी पुताचें मरण आनी गयांनी बरयल्ली कूड हें सगळें तिणें देवाच्या कुशेक खालतीमान घालून स्विकार केलें. जेजून आपणाकच पातकी लोकां खातीर मोडलें. ताणें मोडलेली कूड जावंक पावली जिवीत दिवची जिवंतपणाची कूड. फातकान, गर्वान आनी दुस्मायनकायेन भरलेल्या ह्या संवसारांत बाचावी दिवच्याक जेजू मोडलेलो देवपूत जालो. आपणाच्या भुरग्यांच्या पोशणा खातीर, तांच्या शिकपा खातीर, भलायके खातीर, बरेपणा आनी फुडारा खातीर जिणयेच्या लांबायेक आवय बापूय आपणाकच मोडटात. आमचे खातीर मोडलेल्यांचो मोग आनी सॅक्रिफीस आमी अनुभव करया. तुमचे जबाब, सोम्या आमकांच आमी मोडतेल्यांव. सोम्या आमकांच आमी मोडतेल्यांव. आमच्या वडिलांची जतन करच्याक. सोम्या आमकांच आमी मोडतेल्यांव. आमच्या कुटुंबाच्या एकवटा पासत. सोम्या आमकांच आमी मोडतेल्यांव. आमच्या फिरगजेच्या बरेपणा पासत. सोम्या आमकांच आमी मोडतेल्यांव. सर्व लोकांच्या उदारगते खातीर. सोम्या आमकांच आमी मोडतेल्यांव. हेरांच्या बरेपणा खातीर आमकांच आमी मोडूंक चलवल्ल्याक सोम्या म्हजी काकुळटकर. सोम्या म्हजी काकुळटकर. 14वें स्तेसांव जेजूक निकेपितात. मरण पावुल्ले व्यक्तीची कूड निकेपुंची घडी दुखाची, पूण सर क्रिस्तवांक ती बरवशाची. कारण मेल्ल्या मोदें प्रथम जामिनी कसो जेजूची निकेपिल्ली कूड पुनर्जिवंत जाली. पुनर्जिविताचो बरवसो दिवच्या जेजूक वंदन म्हणया. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या बगेन कुर्सोरवी सोडलाय सगळो संसार. सुवार्तेकार मातेव आमकां सांगता, आरिमातेयाच्या जुजेन जेजूची कूड आपणाकच म्हूण खडपांत पोकोन केल्ल्या नव्या फोंडांत दवरली आनी समाधीच्या तोंडाक व्हडली शिळा लोळोवन तो घरा गेलो. पूण मोरी मागदलेन आनी ती दुसरी मोरी थंय फोंडा समकार बसून आसली. मातेवाचो वांजेल अध्याय 27 ओळ 61. नियाळ हें जेजूच्या ह्या संवसारी जिणयेचें अंतीम पयण. ही सेरेमनी चलोवंक ताची म्हणली भोव थोडी मात्र थंयसर आसली. तांणी तांच्या मोगाच्या मेस्त्रीक अंतीम विदाय मागलो. ती रडली, तांकां निराशा भोगली. तांचो मेस्त्री आनी ना म्हूण तांकां दूख भोगलें. पूण हें दूख आयताराच्या फांत्या फरार संतोश जावन मरण आसलें जिवीत जावन बदल्लें. मरण म्हणल्यार क्रिस्तांव भावार्थ्याची प्रतिक्रिया कशी करूंक जाय म्हूण जेजूचें मरण आनी निकेपेची रीत सांगता. मरण ससनाच्या जिणयेचें दार. हे वरवीं
हातांनी बांदीन आशिल्लो ससनाचो निवास आमकां सर्गार तयार जाता. देखून क्रिस्त थंय मरण पावतात ती सुभागी. क्रिस्त सांगता आमकांय एक दीस मरूंक आसतलें. त्या मरिफात सर्गार रिगोंक गरजशी तयाराय करया. आमच्या कुटुंबांत वाड्यांत फिरगजेंत मरण येताना बरवशेच्या दोळ्यांनी पळोवंक बाबर्तसो आदार मागया. तुमची जबाब सोम्या आमकां सर्गाक व्हरून पावय. आमकां सर्गाक व्हरून पावय. ह्या संवसारी भाग्यवंत जिणी जियोवन सोम्या आमकां सर्गाक व्हरून पावय. तुजेर पात येवन जियोवन सोम्या आमकां सर्गाक व्हरून पावय. बरें करन वायट सांडून सोम्या आमकां सर्गाक व्हरून पावय. ससनाच्या जिणयेचो बरवसो उणो केल्ल्याक सोम्या म्हजी काकुळट कर. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. एक दीस जेजू आपल्या शिसा सांगाता दोणीर चडलो आनी आमी सरोवराचे पलतडी या म्हणालो. तशें ते भायर सरले. मुखार वेता वेता जेजूक न्हीद पडली. तितल्यार सरोवराचेर एक जड वारें मारूंक सुरू जालें. दोणी भितर उदक भरोवन ते सर्व व्हड अपायांत पडले. शीस जेजू जशें आयले आनी ताका जागोवन मेस्त्री मेस्त्री आमी बुडटांव म्हणून बोबाटले. जेजून उठोवन वाऱ्याक आनी उसांबळ लारांक बेश्टायलें. तेदवा वारें वादळ रावलें आनी सक्कड शांत जालें. उपरांत ताणें शिसा लागीं विचारलें, खंय आसा तुमचो भावार्थ? शीस भियोवन तशें अजाप जावन एकामेका म्हणटले, हो तर कोण जायत? वाऱ्याक आनी लारांक सयत तो फरमायता आनी तीं ताका खाल जातात. देवाचे उतर हे. आमचे सोडवणे पासत खुर्सार आपल्या जिवाचें बलिदान भेटोवन पुनर्जीवन जाल्ल्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाळ गवळी बापानो, म्हज्या याजक बाबानो, धर्म भयण्यानो आनी म्हज्या मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, भोव व्हडा भक्तीपणान आमच्या सोम्या जेजूच्या कुर्साच्या वाटेचो नियाळ आमी करनच आसांव. आमी कुर्साच्या वाटेचो नियाळ केलो म्हूण हांवें सांगलें. पूण म्हज्या नियाळांत 2000 वर्सां आदीं सोम्यान भोगल्ल्या पाशावा विशयान जावं वा ताच्या कुर्सा वाटे विशयान जावं हांव उलयना. बगार आमच्या दिसपडत्या जिविताच्या कुर्सा वाटे विशयांत आनी आमच्या देशांत आमी भोगच्या कुर्सा वाटे विशयांत हांव उलयतां. 2000 वर्सां आदीं जेजूक मरणाचें फर्माण दिल्ल्या पिलाता विशयांत हांव उलयना. वा 1780 आनी 4 इसवेंत आमचो इगोर्जो नाश करून आमच्या पुर्वजांक दुखदून तांकां बंद्यान घालून त्या बंद्यान घाल्ल्या त्या टिप्पू सुलताना विशयांत हांव उलयना. पूण हांव उलयतां आधुनीक पिलात, आधुनीक हेरोद आनी आधुनीक टिप्पू सुलताना विशयान. आमी सेमिनारीन शिकतना तोवळ तोवळ गायन करचें एक खंतार आसलें. इट टेक्स करेज टू आन्सर अ कॉल. इट टेक्स करेज टू गिव योर ऑल. It takes courage to risk your name. It takes courage to be true. It takes courage. खंयच्याकी धैर्य जायचें. जियोवंकी धैर्य जाय, मरोवंकी धैर्य जाय. आनी धैर्यादीक व्यक्ती मात्र आपल्या जिवितांत रिस्क घेतात आनी सडावत जण आपणा विशयांत आपणा खातीर आनी आपल्या खातीर रिस्क घेतात. पूण भोव थोडे हेरां खातीर आपलो जीव रिस्कार घालतात. आनी तसल्याच एका महान त्यागीचो म्हणजे जेजू क्रिस्ताचो मोग, सॅक्रिफीस, खालतेपण आनी धैर्य नियाळन ताचे बरीच जियोंक प्रयत्न करतले म्हूण सांगूंक आमी ह्या चारित्रीक कुर्सा घोड्यार हजर आसांव. असल्या क्रिस्ताचो पाटलाव करूंक धैर्य जाय. इट टेक्स करेज टू फॉलो दीस जेजस. हांगा भिवकुऱ्यांक अवकाश ना. इट टेक्स करेज. खूब सिंधिमंतांनी वा भोगणांनी बरयल्ली कुर्सा वाट आमी करून आसांव. भोव बरें, हें जाय आमकां. पूण आमी भोगणांत रावल्यार फावना.
नीज कुर्सा वाट सुरू जावची ह्या कुर्सा घोड्या सकल आमच्या घरांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या वावरा जाग्यार आमकां ह्या कुर्सा घोड्यारच रावंक बारीक कशी पेद्रोनी म्हणलें ताबोर पर्वतार. सोमी आमी हांगाच रावया रुपांतर जाताना. जेजून कितें म्हळें? ना, आमी सकल वचूंक जाय. आमचें मिसांव थंय आसा. थंयसर अन्याय, अमर्याद, बहिश्कार, एकसुरपण, वत्तड, पिडा, माननश्ट, सलवणी असले कुरीसवावांचे सबार जण आसात. थंय आमची गरज आसा. आमी सकल वचूया. देखून हांगा ह्या गुड्यारच रावचें नाका. बोगणांनी आमी सकल वचूंक जाय. सुटकेसो देवशास्त्री वा लिबरेशन थियोलॉजियन फादर डॉन हेल्डर कॅमरा ताच्या फिरगजेन जालें घडीत सांगता. एका सांजेर त्या फिरगजेचे 10-12 जाण पाद्रे बालाक आयले. फादर, आमच्या इगर्जेक सोर रिगल्यात. सोर रिगोन ताबेरनाकल उक्तें करून तांतलो कॉन्सेक्रार केल्लो जेजू वा होस्त वा युकरिस्त मातयेंत पडोवन बस्ट जाला आनी आमी पळयलां आनी पळयलें आमकां बारी दुखता. देखून तुमी एक पारीकपणाचें मीस भेटय जाय. पाद्र्यान म्हळें जायत, हांव भेटयतां. दुसऱ्या दिसा पारीकपणाचें वा रॅपरेशन म्हणटा इंग्लीश भाशेन मीस भेटोवंक सुरू केलें पाद्र्याबान. आनी शर्मा असो वेळ आयलो आनी शर्मा वेळार पाद्र्या म्हणालो कितले कुड्डे आमी. कॉन्सेक्रार केल्लो जेजू मातयेंत पडला म्हूण पळोवन तुमकां दुखता, पूण तुमच्या शेजारा तोच जेजू त्या दुबळ्यातय सदां मातयेंत पडटा तें पळोवन तुमकां दुखाना न्ही. हाऊ ब्लायंड वी आर टू फायंड consecrated Jesus in the mud has pained you, but Jesus in the mud in your neighborhood is an everyday reality. Does that pain you? ते तुमकां दुखता गी? हांव तुमकां ह्या कुर्सा गुड्यांत हांव सकला आपूण व्हरतां. जिविताची वास्तविकता पळोवया. थंयसर सबार तरांचे कुरीस वावन आसचे आमचे भाव भयणी आसात. तांकां तुज्या तेसल्या सिरेनाच्या सिमांची, वेरोनिकाची, आरिमातेयाच्या जुजेंची, जेरुजाल्याच्या स्त्रियांची गरज आसा. आमी सकला बसुया आनी तांकां बरोबरशान बरया. आमच्या काळाचे कुरीस खंयचे? आज जेजू खंयसर कश्ट जाता हांव तुमकां सांगूंक प्रयत्न करतां. एक संशोधन अशें सांगता 17वें शतमान कहीं 17th century is an age of enlightenment. 18वें शतमान कहीं राजावाचें शतमान रिजनिंग. 19th century 19वें शतमान प्रगतीचें शतमान कहीं प्रोग्रेस. 20वें शतमान कहीं टेक्नॉलॉजिकल रेवल्युशन डिजिटल रेवल्युशन शतमान कहीं. आनी 21वें शतमान तातूंत तूं आनी हांव जी येते आसा बेजार पावना नाका. हांवें सांगलें पिडेस्त मानसीक पिडेस्ताचें शतमान कहीं. निरासपण, स्ट्रेस, एंग्जायटी, डिप्रेशन एंड सुइसायड. वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन सांगता येदोळ पर्यंत इंडिया डायबिटीसाचें कॅपिटल आसलें, राजधानी डायबिटीसाचें. आनी थोड्या म्हयन्यांनी वा वर्सांनी आमचें इंडिया will become world capital of suicides. नेगेटिव्ह खाण घेनाकात. हांव कुरीस खंय आसा म्हणल्यार तुमकां सांगूंक प्रयत्न करतां. आनी आमच्या काळाचो व्हडलो कुरीस खंयचे म्हळ्यार स्ट्रेस, वत्तड, वावरा जाग्यार, लग्ना बेसांत, कुटुंबा जिवितांत, शिकपा शेतांत. हांव इल्लेशें सांगतां. एका वाटेन कामानांत आनी एका वाटेन कश्टांनी मेळिल्लें काम उरोवंक अनैतीक स्पर्धो. हांगा मस्त युवा जण आसा, म्हाका मस्त खुशी. एक कॉम्पिटिशन सुरू जाता आनी ह्या वावऱ्या जाग्यार आमी दिसपडचे आयकोनचे शब्द खंयचे म्हळ्यार हायर ऑर फायर, परफॉर्म ऑर पेरीश, एक्झिस्ट ऑर एक्सटिंक्ट. देखून हांव धांवतां आनी धांवतां, शिकतां आनी शिकतां, वयर वयर सोडूंक पेसाडटां. म्हाका न्हीद ना, देव ना, कुटाम ना, समाज ना, संबंद ना. म्हाका एक सुरपण दोसता, लोनलिनेस. देखून हांव कितें करतां, वत्तड चडटा. देखून पार्टी, पब, मादक पिवन, प्लेजर, वेचीक पुता बरी आनी दुवे बरी खंय खंय भोंवता. स्ट्रेसांनी किसडटा. ह्या वत्तडाचो परिणाम पळया लग्नाचेर, कुटुंबाचेर आनी बाबार्थाचेर. वत्तड आसा देखून काजारी जिवितांत म्हाका जबाबदारी आनी समर्पण नाका. देर इज नो कमिटमेंट एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी. देखून रिजल्ट काय म्हळ्यार लिव इन रिलेशनशीप. देर इज नो कमिटमेंट देर आनी देर इज नो रेस्पॉन्सिबिलिटी देर. सलिंग काजारां पयलें ॲडम आनी मॅडम मारलें, आतां ॲडम आनी ॲडम आनी मॅडम एंड मॅडम. अनफॉर्च्युनेट. अंतरधर्मीय काजारां आमकां कांय बोगना बाबार्था विशान. आज अप्रूप काजारां तरी त्या काजारांनी ग्लॅमर मात्र ग्रामर ना. आतां आनी एक ट्रेंड खंयचें म्हळ्यार काजार जावचें आनी डिवोर्स दिवचे पयशां खातीर. हें सेलिब्रिटीच्या जिवनांत घेता, जिवन आमच्या खातीर. आनी थोडे गजाली आतां हांव ते सांगूंक वचना. बँगलोरांत आनी पुरा कातून फ्रिजान दवरचे मनीस यात. वेर हॅव यू लॉस्ट
आवर सेन्सिटिविटी म्हणटा आमी आमचें मनशापण खंय गेलां. आनी ह्या दिसांनी आयकूंक मेळचे आनी एक बेजाराची गजाल, काजारच नाका. काजार जाल्यारय भुरगीं नाकात. तुमी हांव थोडे वास्तविकता अंशाक आपोवन व्हरता तुमकां. तुमी न्हय म्हूण बोगा जाल्यार तें सोण सोडाक, वय म्हूण बोगा जाल्यार खाण घेया. कुटुंबा जिवितांत उदेलें आनी एक कर्ग वा कुरीस मायग्रेशन. हांगा हांवें कोणाकय दूर सोंचें न्ही. हांगा कामानान देखून मायग्रेशन जाता. देर इज नथींग रॉंग इन दॅट. पण हांव ताजे रिजल्ट कितें म्हळ्यार गांवांत कामानान देखून परगांवांत शिकाप, वावर आनी थंयच वस्ती. मायगांव मायभास हांगासर केवळ प्रायवंत एक सुरपणान करगोन आसता. आनी आमचे दोनूय दिएसीच्यो मंगळूर आनी उडपी प्रायवंत असो आसरो जाला. आनी एक कुरीस आसा नास्तीकपणाचो. हांव आतां युवा जाणां लेगीत उलोवंक येता. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, चॅट GPT, डीप सीक युगांत राज जावन प्रमुख जालां, बावार्थ पयस पावला. आनी हांगासर केवळ मनीस खुद्द देव जाला आनी देवाक जिवितांतल्यान भायर गेला. माय डियर यंग पीपल, राजाव आनी फेथ, रिजन एंड फेथ आर नॉट कॉन्ट्रडिक्टेड टू इच अदर. दे आर लायक टू विंग्स ऑफ ए बर्ड. यू नीड टू विंग्स टू फ्लाय. जिवितांत वयर येवंक तुका हे दोनीय जायचे. आनी देवान दिल्ल्या नॅचरल इंटेलिजन्सा मुखार आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स कांयच न्ही. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स विल नेवर रिप्लेस गॉड गिवन नॅचरल इंटेलिजन्स एंड युअर क्रिएटिविटी. हें उडास दवरया. देखून डोंट रन अवे फ्रॉम गॉड. डोंट रन अवे फ्रॉम द चर्च. डोंट रन अवे फ्रॉम द प्रिस्ट ऑल्सो. आनी डोंट रन अवे फ्रॉम फेथ. पापा फ्रांसिसान सांगच्या प्रमाणे आनी एक कुरीस आसा. आमचे सामुहीक गरजा आसच्या प्रकृतीच्या देसपाटाचो कॉमन होम. आनी हांगासर पेजारचे परिसर हाका साक्स हांवें कितें सांगचें म्हण ना तुमकां. व्हड व्हड कंपन्यो येवन सेवचें वारें, खावचें खाण, पिवचें उदक विखाळ जालां. देखून पिडा चडल्या, कॅन्सर आनी पिडा. रान नास केलां, पावस उणो जाला, उदका मट्ट देंवलां. देखून कोणेंय सांगलें आसा, आबान न्हंयत उदक पळयलें खंय, बाबान बांयत उदक पळयलें खंय, पुतान बाटलेंत उदक पळयलें खंय दवरल्यात न्ही. आनी नातूकय कॅप्सुलांत उदक पळोवचें दीस येतले. कॅप्सूल म्हळ्यार ल्हानशें गुळयेंत, तातूंत इल्लें सत आसा. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी अनुभव करच्या असल्या निरासपणाच्या परिस्थितींत आमकां धैर्यान भरच्याक आज आमच्या नियाळाक दिल्लो विशय आसा खुर्सा सावळेंत आमी बरवसाचे पळयणारी. हो विशय नियाळतना मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, म्हाका त्या दोगा पळयणाऱ्याचो उडास येता. कोण ती? तांचें पळयन पर्वताक न्ही, बगार बाह्याकाशाक, स्पेस. तीं दोगां 8 दिसांच्या एका संशोधना खातीर जून 6 तारखेर आदल्या वर्सा थंय गेल्लीं. पूण तांचें बाह्याकाश वाहन बोईंग स्टारलायनर हाच्या तांत्रीक कारणाक लागून लगभग 9 म्हयने थंयसर उरलीं. हांव कोणा विशयान उलयता तुमकां गुत्ता. सगळ्यांनी चिंतलें संपदलें, तांचें अखेर जालें. कित्याक हाच्या आदीं थंय गेल्लीं फाटीं येवंक नात. पूण तीं दोगां गगनयात्री कितल्योय अडखळी आयल्यारी, चॅलेंजीस पंतावन आयल्यारी देवाचेर आनी विज्ञानाचेर भरवस न्ही. आनी तांचो भरवसो तांकां निराशी करिना. ह्याच बरवशान स्पेस एक्साचें कॅप्सूल नौकाद्वारी ह्याच मार्चाच्या 18 तारखेर 9 म्हयने उपरांत भुंयक पाटी शाबीत पावलीं. तीं आसात भारतीय मुळाची सुनीता विलियम्स आनी अमेरिकाचो बुच विल्मोर. सुनीता विलियम्स आनी अमेरिकाचो बुच विल्मोर बाह्याकाशांत भुंयक पयण केल्लीं बरवशाची पळयणारी. आनी आमी आसांव भुंयत हांव देवासर शिवेची बरवशाची पळयणारी. हांगासर ह्या संवसारा दर्यांत कितले कश्ट आयल्यारी त्या कुर्साचेर दीस लावन सर्गीच्या बंदराक पावोवंक पेसाडचे बरवशाचे पळयणारी. देखून जुबलेवाच्या वर्साचे पिंतूर तुमी दिश्ट घाला. ताचेर एक दोण आसा, लारां आसात, कुरीस आसात, सोग व्यक्ती आसात. तांणी एकामेकाक आरोवन धरलां आनी मुखल्या व्यक्तीन खुर्साक वेंगून दवरलां. पोर एक पाद्र्याक सांगता तो व्हिडिओ पळयला. फोकस ऑन द लॉर्ड, नॉट ऑन द लोड. तुमचे लोड आहा पळय, वत्तड आहा पळय, ताचेर न्ही, फोकस ऑन द लॉर्ड. आनी हाका पूरक जावन हांवें आयचो वांजेल वाचलो हांवें. जिवितांत वादळ येताना कुर्सा वयर जेजूचेर दिश्ट घाल्यार आमी शेवटाक पावता. बाबा भयणीनो, सुनीता विलियम्स आनी बुच विल्मोर हांकां भुंयक हापोवन हाडूंक निक हेग आनी अलेक्झांडर गोर्बनोव गेले. आमकां संवसारांत हांव सर्गी जेरुजाल्याक आपोवन व्हरूंक जेजू सर्गांत हांव संवसाराक आयलो. ह्या उतरवणेक ताणें वापरलेलें वाहन आसा, माध्यम आसा, पवित्र कुरीस. कुर्सांत हांव कुरोवपाक आमचें पयण. संवसारा पळयणार उदेंवच्या सबार वादळा वरवीं आमच्या तारवर तांत्रीक दोश येतना जेजू आयच्या वांजलान सांगले प्रमाणे सांगता, कंगल जाय नाका, चंचल जाय नाका, तुज्या संगत हांव आसां पोंत पर्यांत. तुजें पयण जायजें निरासपणांत हांव बरवशा कुशीन. कित्याक आमकां बरवसो निरास करिना. आतां सवाल,
पापा फ्रांसिसान कित्याक जुबलेवाच्या वर्सा हे विशय दिला गी म्हणून आमी बरवशाचे पळयणारी. ताका ह्या संभ्रमा वेळार व्हडलो संभ्रमीक विशय दियेत आसलो न्ही गे. कित्याक म्हळ्यार ह्या 2025 वर्सा आदीं जेजू येतना कसली परिस्थिती आसली, होपलेस परिस्थिती आसली, तसलीच परिस्थिती 2025 आसा. हांव तुमच्या मुखार दवरतां. जेजू येतना राजकीय आनी धार्मीक मुखेल्यांत हांव दुबळ्यांचें शोशण चलतलें, समाजान बहिश्कार केल्ले आसले, कास्ट सिस्टम आहलें, समर्थतेचें व्यापारीकरण जाल्लें, कमर्शलायजेशन, राजकीय आनी धार्मीक मुखेल्यांचें कपटपण आसलें, हिपोक्रेसी, स्त्रियांचें शोशण आसलें, विपरीत टॅक्स आसले, दुबळ्यांचें शोशण जातलें. तांचो सोडवणदार जावन तांचो बरवसो जावन जेजू ह्या संवसारी आयलो आनी 2025 वर्सां उपरांत ती संवसार सुटकेक राखून आसा. द वर्ल्ड स्टील स्टँड्स इन नीड ऑफ लिबरेशन माय लॉर्ड. संवसार आनीकी राखून आसा. कित्याक म्हळ्यार आज संवसारार झुजाची काळी मोडां उदेल्यांत. युक्रेन आनी रशिया 3 वर्सां जावन झगडी जाते आसात. मनशापण वचून मनजातपण आयलां. इस्रायल आनी पॅलेस्टायन हांवें आनीकी सांगून वचत कितले जीव गेल्यात. आनी एका कुशीन तत्वाचें झूज जावन आसा. आयडियोलॉजिकल वॉर, फॅसिस्ट एंड सेक्युलर, इन्क्लुजीव एंड एक्सक्लुजीव, डिक्टेटरशीप आनी डेमोक्रेसी. कोमवाद बळवंत जावन येत्या. कोमवादी द्वेशाचें बी ओंपून ताच्या लुवणेक तयार जाल्यात. जातीच्या नांवार, धर्माच्या नांवार विभाजन जावन आसात. गांधीजीक जिवेशी मारिल्ल्याचें तत्व, हिटलराक जिवेशी मारिल्ल्याचें तत्व आज राज करतात आमच्या देशांत. 3 T मिस जाल्यात म्हणटा इंग्लिशाचे. ट्रूथ, ट्रस्ट एंड टॉलरन्स. सत, विश्वास आनी सोंसणीकाय मायेक जाल्यात. आमच्या मुखेल्यांनी, राजकीय मुखेल्यांनी मातशें फटीच, माध्यमांनी येवचे फटीच, आनी आमी वॉट्सॅपार आयले फॉरवर्ड करच्या पळय तीय फटीच. हॅव यू वेरीफायड वेदर इट इज ट्रू? कितले फास्ट हांव कितले क्विक आसा. आयचो काळ बारब्बास आसलेल्या कुनिगाराक सोड न्हू, जेजू तसल्या नितीवंत प्रवाद्याक बंद्यान घालचो काळ. निती आसनाचेर बसून निती करतानी पिलातां बरी हुद्द्या खातीर आनी पयशां खातीर आपणाकच विकून घेतलां. परच्या परोच एका एडवोकेटाच्या घराक इतले जोडू मेळ्ळो. हेरोद आनी पिलात इश्ट जाले. तशेंच आज राजकीय पार्टी इश्ट जात्यात. तांकां प्रिंसिपल्स नात, ते देशच विकून आसात. पवित्र सभेन ती स्कांदल आसा, घोटाळे आसात, व्यापारीकरण भरलां आनी पवित्र सभाय घायल्या आनी हांगासर निरासपण भोगलां. आनी असल्या निराशेच्या संवसाराक बरवशान भरच्याक पापान दिलो विशय आसा पिलग्रिम्स ऑफ होप, नॉट होपलेस पिलग्रिम्स ऑफ होप. बाबा भयणीनो, जितून पर्यंत क्रिस्तांव समर्थ आसतली तितून पर्यंत कुरिस्त आसतलोच. दोगदोवणी आनी कश्ट आसतलेच. कित्याक कुर्सा शिवाय साल्वा सावना. दुखीचे मिस्तेर नासतना आनंदाचे मिस्तेर नात. कालवार दोंगर नासतना थाबोर दोंगर ना. निमाण्या शुक्रारा शिवाय पासकांचो आयतार ना. मरण नासतना जिवंतपण ना. म्हज्या जिविताचो अनुभव तुमकां सांगता. हांवें सांगूंक नजो म्हण चिंतचें पूण सांगता. थोड्या वर्सां आदीं म्हज्या जिवितांत व्हड एक अनवर आयिल्लें. अवमान, अपमान, मानसीक हिंसा. देवाचेर म्हाका राग येयलो. हांवें देवाक सवाल केलें, कित्याक देवा म्हाका हे कश्ट, अन्याय करनातल्या म्हाका कित्याक? देवान सांगलें, म्हजो वांटो तुजो वांटो न्ही. खालती मान घाल, सरेंडर. जेन्ना तूं सवालां विचारते तुजे कश्ट आनीक सडटात. आनी वेन यू सरेंडर, तूं समर्पण करते जाल्यार एका रितीचें शांतपण येता. आफ्टर द स्टॉर्म कम्स द काम. वादळा उपरांत थंयसर थंड. आनी ह्या वेळार हांवें तूं बरयलें कंतार, हो संवसार सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका. म्हाका मस्त बरवस दिवंक आयलें. हांव तुमकां सांगता कित्याक म्हळ्यार तुमच्या कश्टा वेळार जर तर इफ यू सरेंडर, खंडीसान तुमकां होप मेळटा, बरवस मेळटा, समाधान मेळटा. तुमचे इगो काणून सवालां विचारता जाल्यार देवाक तूं कोण म्हाका सवालां विचारूंक देव म्हणटा. कित्याक देव म्हणटा तूं उदकांतल्यान चलताय जाल्यार बुडचो नाय, उज्यांतल्यान बेसो जाल्यार लासचो नाय. बाबा भयणीनो, समस्यांक सलवणेक देवाचेर अविश्वास आनी जीवघात परिहार न्ही. यंग पीपल हियर, फेलियर, स्ट्रेस, depression, humiliation is not the end of the road, it's only a bend of the road. At the end of the tunnel there is light. सुरंगाच्या केरेक दिवो आसता. माय बाबानो, हांगासर आसल्या माय बाबालाक उलयता. डिप्रेस जावन कुडां बंद करून करगोंच्या भुरग्यांक, युवजणांक मोरया आनी झुजे बरी जाया. वेळ दिया, मोगान दिवया, बरवशाचें किरण जाया. जायतीं भुरगीं माय बाबाच्या आनी शिक्षकाच्या वत्तडा वरवीं इस्कॉलाक वेच्या प्रायरस कुरीस व्हांवन आसात. तांकां समजून घेया. सक्टांनी फस्ट आयल्यार सेकंड येवचें कोणें? सक्टांनी फस्ट आयल्यार एक्सेप्ट.
भुरग्यानो तुमच्या माय बाबाक वेळ दिया, उलया, उतर प्रायर तांकां सांबाळा, जेजू बरी जाया, तांकां खोरीच जायनाकात. जायतीं खाजारी जोडी तरणी आनी पोरणी तांच्या जिणेय सांगात्याच्या बेजबाबदारपण वरवीं, मर्जे वरवीं, अविश्वासपण वरवीं, इगो वरवीं जिणेची कुर्सां वाट चमकोन आसात. त्या वर्गांत तूं आसाय तर तुका आनी त्या जेजूक जिवेश मारल्या सोजेरांक कलो व्यत्यास आसा. इफ यू आर द पर्सन कोणाक विक्टिमायज करताय कलो कितें फरक आसा. तुजें काळीज आनी मन आज परिवर्तन करताय की आमी आमचें काळीज आनी मन परिवर्तन करया गी. देवाचेर आमचो विश्वास आनी बरवसो निराश करिना. जेजू कुर्सारूच उरलो ना, जिवन जालो, निमाणें तरी सत जिखलें आनी सत जिखतलेंच. देखून आमी म्हणटा आसातोम सद्गमया, तामसोम ज्योतिर्गमया, मृत्योर्मम अमृतम गमया. जेजू मरणांतलो जिवंत उठलो. आज सत उलयल्या सॉक्रेटिसाक आयकाय, सत उलयल्या सॉक्रेटिसाक वीक बरोवन लगाट काडलो, पूण आज संवसारभर ताचें तत्वशास्त्र शिकयतात. सत्य हरिश्चंद्रा सता खातीर भिकारी जालो, पूण सत ताच्या नांवा सांगाता शाश्वत रावलें, ताका सत्य हरिश्चंद्र म्हणटात. सता खातीर गांधीजी गुळो गेलो, ताका संवसारभर महात्मा गांधी म्हणटात. निती खातीर बाब स्टॅन स्वामीक बंदेन गेलो, कश्टिलो, तो अमर जालो. निती खातीर ऑस्कर रोमेरोक लगाड काडलो, तो अजुनी दुबळ्या लोकांच्या काळजांत जियेता. हांगा सगळ्यांक प्रेरण कोण करता? तोच तो सता खातीर, सामाजीक निती खातीर, दंडसेदऱ्यां खातीर, समाजांत बहिश्कार घाल्ल्यां खातीर कुर्सार आपल्या जिवाचें बलिदान भेटयलो स्वामी जेजू क्रिस्त. देखूनच 20-25 वर्सां उपरांतय आमी ताचो उडास काडटा, ताचो पाशांव नियाळटा. कित्याक म्हळ्यार तो सांगले बरी जियेलो आनी कुर्सार सयत तो सांगले बरी जियेलो. बापा तांकां बक्षी ते कितें करतात म्हळ्यार नेणात. देखून तो अमर जालो. आनी आज सत उलयतल्या, अन्याय विरोध सवाल करतल्या, बोटां आनी मेजयेत जाल्ल्या पत्रकर्त्यांक, कलाकारांक, कॉमेडियनांक, गावप्यांक, मनशा हक्का खातीर वावुरतल्यांक, RTI कार्यकर्त्यांक हांचें तोंड बंद करतात, नांतर बंद्यान घालतात. हेच ते आधुनीक पिलात आनी टिप्पू सुलतान कोण म्हणल्यार हांव तुका सांगता. अधिकाराच्या बळान अल्पसंख्याकाचेर, तांच्या समर्थतेचेर, मुखेल्यांचेर, पवित्र जाग्यांचेर, तांच्या संविधानाच्या हक्काचेर, संस्कृतीचेर हल्लो करचे आधुनीक पिलात आनी टिप्पू सुलतान. मनशा हक्कां मस्तूंचेर, स्त्रियांचेर, रैतांचेर, अस्कतेचेर हल्लो करचे. आमचे सामुहीक गरजा ह्या पृथ्वी देसवाड करचे, परिसर नाश करचे, साद्या लोकांक आर्थीक भरो दिवचे आनी पुंजीपतींचे रीण माफी करचे, निराश्रितांक, गडी मेरेर आसलेल्यांक, तळांतरकाराक भायर धांवडोवचें. धर्माच्या अमलांत आशिल्ल्या मूळभूतवादींक मोलां सडिल्लीं दिसाना, सूंक सडिल्लीं दिसाना, मुळावी सवलतनांतलेलीं दिसानात, खामानांतलीं अनिती सक्कट दिसाना. कित्याक धर्माची खाळकाय जाल्यांक लव जिहाद आनी मतांतर असलीं फटकेरीं सतामां दिखतात. तूंय त्या वाळ्यांत वाळोवन आसाय गी, वा जेजू बरी धैर्यान उबो रावन खंडन करताय, सवालां करताय. असल्या प्रवाद्याची गरज आसा. इट टेक्स करेज टू फॉलो दीस जेजस. इट टेक्स करेज टू स्पीक लायक जेजस. आमी उलोवचें उणें. अन्येकल्याक अन्याय जातना आमी मौन प्रेक्षक. हांव सांगता, आनी थोड्या म्हयन्यांनी आमच्या पांया मुळाकी अनवर येतालें. तुका आनी म्हाका कुमो करूंक कोणूच येवचो ना. इट टेक्स करेज टू स्पीक लायक जेजस. इट टेक्स करेज टू बी लायक जेजस. रिस्क काडून घेवंक तयार आसाय गी? तुझ्या
आमच्या